आयतारा वास्कोच्या नुस्तेमारी समाजान भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलूची परब भावार्थान आनी उमेदीन मनयली. ह्या परबेचें खाशेलेपण म्हळ्यार येवपी नुस्तेमारी हंगामा पयलीं दर्याचेर आनी नुस्तेमारी बोटींचेर बेसांव घालप जाता. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. आयज आमचें सांत पेद्रू आनी पावलूचें फेस्त. आयज सोबर गोंयान नुस्तेकार भाव तशेंच सगळे गोंयकार जावं आख्खे वर्ल्डाचेर हें फेस्त मनयतात. कित्याक पेद्रू आहलो, सांत पेद्रू आहलो खारवी भाव. सो हें फेस्त आमी व्हडे उमेदीन सगळे जशे वास्कोचे नुस्तेकार आयज मेळोन सगळीं भाव भयणां आतां आमी भायर सरले. सकाळीं मीस आयकोन आमी आतां भायर सरले आमचो दोरयो बेजार करपाक. आनी जशें फादरान सांगलां ते भशेन सगळे नुस्तेकार भाव हें फेस्त सारकें व्हडे मोनेन मनान आनी व्हडे खोशयेन मनयताय. तेच भाशेन बागयोन पावलू आनी पेद्रूचे परब समोरता. आनी बागयोन पेद्रू जावन आसलो एक खारवी आनी तो खारव्याचो आस्कारी. आपल्या वावरा वरवीं ताणें उदार पोसण केलां आपल्या कुटुंबाचेर आनी एक भावंडाचो एक नमुनो आमकां समजता. आयज केन्ना भाशेन ही आमची वास्कोची खारवी भाव भयणां बागयोन पेद्रूचो उगडास करता आनी ताचेच मजतीन आयज हांवें तांच्या तांच्या वावराचेर बागयोन पेद्रूचेच मजतीन आशिर्वाद मागला. ओरसभर हो वावर धंदो, ओरसभर हो वावर धंदो बरे भाशेन फुडें वचूं, देवाचो आदार आमी ह्या दर्याचेर आनी तांचेरूय मागला. पावलाचे आयज परब. ही आयच्या परबा, हे परबेची सगळ्यांक हांव खुशालकाय. आमच्या फिशरमॅनांक, तशें आमच्या गोंया आहा भाव भयणां फिशरमॅन, आमच्या सगल्या लोकांक ही परब खुशालकायची परब हांव येता. आमी आयचें फेस्त सेंट पिटर पावलाचें आमी सगळे एकठांय रावन ओल्ड क्रोसा कडेन एकठांय जावन रोजार करून ती सेंट पिटर पॉलाची एक इमाज घेवन आमी पुरसांव करून धोक्यार येता. ही परंपरा आमची सगल्यांनी, आमच्या जाणट्यांनी, ज्या फिशरमॅनांनी ही परब हेच भाशेन करताले आनी आयज आमी ही आजून पासून ही कंटिन्यू आहा. म्हणटकच आयज आमी सगले सेंट पॉल पिटराचें फेस्त आमी दर्यान वचोन आमी सेलेब्रेट करता. ताका लागून आयचे पाद्री करून आमी, पाद्री करून आमी आमच्यो दोरयो पयलो आमी बेंजार करता तेजी इमाज घेवन. आनी कित्याक लागून की आमकां बरी पीक जावपाक आनी आमी सगले बरे उरपाक, ज्यो आमच्यो बोट्यो भायर वयताय, दर्यान वयताय, आमच्या देवान बेसांव घालपाक ही परंपरा आमी आयज कंटिन्यू करता. आनी हीच परंपरा हीच आमी हे भाशेन करीत आयल्या. कित्याक सेंट पिटर पॉल हे खारवी जावन आहा आनी हे खारवी म्हणटकच आमी तेजो मान दवरपाक, तेका आमी तेजो उगडास करपाक ही परब आमी करीत येयल्या. तेका लागून की देवान आमचेर सगल्यांचेर, जे आमच्या बोटकारांचेर, रांपणकारांचेर, आमचे जे दर्या पोटार जे कोण काम करता तेंचेर बेसांव घालपाक आनी तांकां राखपाक लागून आमी हें सगलें देवा कडेन आमी मागता.